की ज्या तरेन हें सगळें गोंयांक चल्लां, पयशांचो वापर करून, फटींगपणाचो वापर करून, हेंच तें रामराज्य म्हणून प्रश्न येता. आनी आमचे सरकाराक, आमच्या आमदारांक ते रावण राज्य म्हणटाले, परत परत रावण राज्य. आयज आमचे सगळे आमदार तेवच्यान आसात. सो हो प्रश्न बीजेपीक विचारपाक सोदता की तुमी जें रामराज्य हाडटा म्हणून सांगताले तें हेंच काय कितें तें रामराज्य? हे सुरी घेवनूच भोंवतात आनी जाय तेन्ना ते फुड्यांक हाडटात. आनी तेजे नंतर हें आसतना तेजे नंतर मगो पक्ष तेजे विरुद्ध लडटा, गोवा फॉरवर्ड तेजे विरुद्ध लडटा, लोकांक आश्वासन दिता की आमी परत बीजेपी कडेन वचपाना म्हणून. 2017 जेन्ना लोक हेंकां जिटकायतात आनी आनीक 10 जाणांक ते फोटोन व्हेल्यात. आतां हेंच्या सुरी, ती सुरी केन्ना हेंच्या पोटाक आनी फाटीक लागतली ही वेळूच दाखयतलो. आदलो CLP leader आनी आतांचो TCP मंत्री बाबू कवळेकाराकूय गिरीशान बरोच उजरायलो. आमचे कडल्यान फुटोन जो CLP लिडरान एक वेगळो इतिहास केला बाबू कवळेकारान आनी ताका बक्षीस म्हणून TCP ministry मेळ्ळ्यात. तेणें दाखोवचें गोंयचे जनतेक की आपूण जें उलयल्लो विधानसभेक, आपणें जें ओपोज केल्लो तें आपण आयज आपल्याक आयज सत्ता मेळिल्ली आसा, आपूण आयज तें खरें करून दाखयतलो. बाबू कवळेकारान ताबडतोब जे एसेंब्लींक तेणें बोवाळ मारलेलो, जो भायर बोवाळ मारलेलो आनी जे आमी TDRाक 16B case to case NOC for sale of land हेका जो आमी विरोध केल्लो तो विरोध तेणें दाखोवचो आनी इमिजिएटली जी नोटिफिकेशनां इशू केल्ली ती विथड्रॉ करची. पर्रीकराची बॉडी निमाण्या दर्शनांक कला अकादमीन दवरल्या उपरांत त्या सुवातेर शुद्धीकरण केल्लें. मुख्यमंत्र्यान खंय ती चवकशी तडीक लावन दाखोवची. तरी आसतना सरकारी पातळीर तुमी शुद्धीकरणाचो कार्यक्रम करतात, तेजे नंतर आश्वासन दिलें की तेजेर इन्क्वायरी जातली आनी जे कोण तितून इनवॉल्व आसात तेंचेर एक्शन जातली. आयज सुद्दां आमकां ते कोणाचेर एक्शन जाल्लें आयको येना. मुखार आनी चवकशी बी मुखार कांय वचपाना. This is my stand, so this is my government. So the case close जालेली. Case is close. राजिनाम्याचेर विचारल्यार गिरीश म्हणटा हायकमांडान निर्णय घे मेरेन तोच आदले भशेन पुराय नेटान काँग्रेसीचो कारभार सांबाळटलो. आनी आतां एक कार्यकर्त्यां भितर एक वेगळी अशी एक डिमॉरलायझींग हें जाल्लें आसा. So I just don't want to run away from this responsibility at this stage. I will work in full force as if a full fledge president. काँग्रेसीचो विरोधी पक्ष फुडारी खंय सांजे मेरेन थारतलो. Party will take a call, I think by today evening. I think it will be out because the proposal is already sent to Delhi and the approval will be announced. It may be announced any moment. Digambar म्हणटा सगळ्या विरोधकांक घेवन व्यवस्थित स्ट्रॅटेजी करतले. रोल स्ट्रॅटेजी करता आसतना तुमी आमी 5 जाण डिस्कस करता ना. विजय वचून रेगुलर जावना, काल सांगतालो आपूण मागीर रेगुलर जातकीर 2-4 दीस जातकीर he will come regularly. तेन्ना फ्लोर स्ट्रॅटेजी तांकां धरूनच हें करतले. अपोजिशनाक जितले आसा तांचे बरोबर करपाचें आमचें काम अशें म्हाका. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.